Parra Village Panchayat Sarpanch Daniel Lobo highlighted infrastructure works completed with GSIDC support, including beautification, paving, retaining walls, and facility upgrades at temple premises. Under the motto Together for Parra, Lobo credited community efforts and reaffirmed the Panchayat's commitment to quality development and public welfare. टुगेदर फॉर पार्रा आमचो विचार, आमचो मोटो आणि आमचो स्लोगन जो जावन आसा, लोकांक वांगडा घेवन काम करप, एक मॉडेल गांव हे मनान दवरून, काळजान दवरून आणि विचार दवरून फुडें सरप आणि सगळ्यांचो मोग, सगळ्यांचो पाठिंबो हे आमी दवरून फुडें चलया. लेट अस स्टे युनायटेड, एक वोट धरून, पोर्रीकारांचो एक वोट धरून, सगळे आमचे धर्माचे भाव, क्रिस्ताव, जे हिंदू भाव, मुसलमान भाव, दर एक धर्माचे भाव आमच्या गांवान आनी गोंयभर रावतात. अशेंच मोगान, खालतिकायेन आणि गोंयकार कोण धरून आमी रावचे आणि डेव्हलपमेंटा खातीर आमी जेन्ना उलयतात सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट करपा खातीर फुडें सरचे. फ्युचर जनरेशनाक आनी फुडल्या पिळगेक म्हाका दिसता हे अत्यंत गरजेचे जावन आसा. आनी एकदां तुमी सगळे जाण ह्या इनिशिएटीव आणि आमचो टुगेदर फॉर पार्रा चो विजन फॉर सेल्फ सस्टेनेबल पार्रा, सेल्फ सस्टेनेबल गोवा हातून तुम्ही भाग घेतले म्हणून तुमकां काळजानसून हांव देव बरें करूं म्हणटा.